18 वर्सां जाल्ल्या तरणाट्यांनी पयलेच फावट केलें मतदान. ट्रान्सजेंडर मधू गुप्ताचेंय मतदान. नव्या मतदारांचो नवो हावेस. जिल्हो पंचायत वेंचणुकेन बॅलेटाचेर नोटाचो पर्याय नाशिल्ल्यान लोक बेजार. दुसरे वाटेन सिरियल नंबराचे कुफुसांव. मतांच्या गुप्ततायेचेर प्रश्न. 2020 जिल्हो पंचायती खातीर कोविडाक लागून जाल्ले 56.86% मतदान. अंदू सुमार 17%. 2015 जाल्ले 66%. अजय गुप्ता आनी भरत हांच्या जामीन अर्जाचेर से फायल करपाक पुलिसांनी मागलो वेळ. खोसला आड ब्लू कॉर्नर नोटीस इश्यू करपाची प्रक्रिया सुरू. आसामात राजधानी एक्सप्रेसाचो धपको बसून 7 हत्यांक मरण, 1 हत्ती गंभीर जखमी. रेल्वे मिझोरामांतल्यान वताली नवी दिल्ली. हत्यांचो कळप रेल्वे ट्रॅक हुपतना अपघात. 17 कोटी रुपयांच्या बँक घोटाळ्याचो मास्टरमाइंड फाटली 12 वर्सां आशिल्लो गोंयांत. पुलिसांक फटोवन गोंयांत रावपी आशुतोष पंडित निमाणो सीबीआयच्या लागलो हातीक. राहुल गांधीन जर्मनीन दिली भारताच्या दुस्मानांक भेट. विरोधी पक्षाची भारता आड चल्ल्या कॉन्स्पिरसी. भाजपाचो काँग्रेसीचेर आरोप. ओस्मान हदीचे ढाकान जाले निमणे संस्कार. राष्ट्रीय दुखवटोय केलो जाहीर. दुसरे वटेन हिंदू तरणाट्याच्या लिंचिंग प्रकरणात 7 जाणांक अटक. तोशाखाना भ्रष्टाचार प्रकरणात पाकिस्तानाचो आदलो प्रधानमंत्री इम्रान खान आनी ताचे बायलेक 17 वर्सांची बंदखण, सुमार 16.5 कोटींचो दंड. 2026च्या ऑस्कर पुरस्कारा खातीर 3 पॅलेस्टायनियन फिल्मांची निवड. गाझा गेर्राच्या गोंदळामदीं पॅलेस्टायनान रचलो इतिहास.